आमची पक्षाची भूमिका असा की मातृभाषेतल्या शिक्षणाकूच आधार दिवप, बाकीचे शिक्षण खंयच्याय भाशेंतलें आसूं जाल्यार ते आधार दिवप नसता. See, people gave us this mandate. Let us complete 5 years and then decide. Why you want another 6 months just to go out and do anything nonsense? म्हजें इतलेंच आसा की BBCNन हो इशू धरून दवरला. म्हजो पक्ष त्यांच्या फाटल्यान आसा. सरकार हें तुमी लोकांनी निवडून दिलां. तुमी म्हणजे तुमी न्हय, लोकांनी निवडून दिलां आनी लोकांनी दिल्ले निवडून सरकाराक भायर सरता आसतना खूब विचार करपाक जाय. बीजेपीन आपल्या कार्यकर्त्यांक वॉर्निंग दिल्या की ते BBSMच्या प्लॅटफॉर्मार बी वचप ना, मिटिंगां वचप ना. तुम्ही दिल्या ना. आमी दिवना आनी आमी दिवचेय ना. नाही, तांकां दिसता हांवें विश्वासघात केला, हांव मान्य करता. मागीर तांकां दिसता हांवें विश्वासघात केला तांचो जाल्यार हांव मान्य करता. सांगलें मरे, हांवें सांगलें मरे, मान्य करता म्हणून. नाही, तो फुडलो विशय, तो आतां डिक्लेअर करना. तो फुडलो विशय. लोक कितें करता ते पळय. हो विषय जर BJP हे पद्दतीन हाताळटा आनी तुमचे डिफरन्स आहा जाल्यार युती जावपा विशीं हो प्रश्न ना, तो त्या वेळार पळोवया आमी. आतां आमी उलया. पण हो एक विशय आसतलो, डेफिनेटली आसपाक जाय. कारण लोकां मातयेक फसोवन झाड उबें जावंक शकना. तशें आमी मातयेंत रावन मातयेंत रोविल्लें खावन त्या मातयेक विसरूं शकना. हें लक्षात दवरा. इतल्या मजगती भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाची 21 मायाक मया सभा जाता. त्या सभेक आमदार अनंत शेटान येवन व्यासपीठाचेर माध्यम प्रश्नाचेर ताची भूमिका स्पश्ट करची म्हणून मंचाची मागणी. चर्चा चालू आमच्या भाषा सुरक्षा मंच बरोबर, पूण लिडर आमच्या सांगता चर्चा खंयच चालू ना. कोणाचे खरें आनी अशें कितें जालें काय मागीर कार्यकर्ते खवळटा न्ही. आमी तत्व धरून आयल्या, तत्वाक लागून आमी झगडटा. आमकां वैयक्तीक कोणाचेरूच आकस ना, कोणाचेर टिका करपाची आमकां गरजूच ना. आमी योग्य निर्णय घेतल्याची अपेक्षा धरता. बाबा कडेन पूर्ण आमकां पाठिंबो तुम्ही परत जाय म्हणटा बरोबर रावपाक जाय. येणारी जी सभा आसा ती 21 तारीख 21 मे शेनवार 4:30 आसा. महामाया पटांगण जे वाचनालय आसा तेजे समोर मया, आणि ते सभेचे निमंत्रण म्हणून आमी दिवपाक आयज आमचे गोंय राज्याचे सभापती तशेंच मयेचे आमचे आमदार अनंत विष्णू शेट हेंकां आमी आयज ते सभेक निमंत्रण आयज तांकां दिवपाक गेल्ले. त्या निमंत्रणाक मान दिवन त्यांनी व्यासपीठार येवन जें कितें ताका सांगपाचें दिसता तें तेणी थंय डिक्लेअर करचें. तेन्नाच आमी आमदार म्हणून ताका मानतले. मतदारसंघाचे जे आमचे वोटर्स आसा आनी तांकां एक विनंती आसा की न वैयक्तीक कोणीन भारतीय जनता पार्टी किंवा काँग्रेस पार्टी किंवा राजकारणी ज्यो पार्टी आसा ते एक तांकां सगळ्यांक निमंत्रण आसा की तेंच्यांनी मय मतदारसंघाचे जे आमचे लोक आसा तेंच्यांनी ते सभेक उपस्थित रावन भव्य अशी सभा करची अशें सगळ्यांक एक निवेदन आसा. आमंत्रणाचेर तेंच्यांनी कांय प्रतिक्रिया व्यक्त करूंक ना. आपलो कितें निर्णय आसा तो मागीर आपूण वेळ येता तेन्ना आपूण हें करतलो अशें थातूर मातूर उतरां आमकां तेच्या कडसून अपेक्षा नासली. पूण आमदारान आपले सहमती जी आसा ती थंय दाखोवची पडटली. जशे एक 4 आमदार जर आतां डायोसिजन सोसायटी बरोबर रावंक शकता जाल्यार बाकीचे उर्वरीत आमदार 15 आमदार ते भारतीय सुरक्षा मंचा बरोबर कित्याक ना. तेंच्यांनी रावपाक जाय न्हू. तांकां जेका भारत भाषा सुरक्षा मंचाचो हो विशय जेका मान्य आसा, जे जागतीक सिद्धांत आसा तो जर हांकां कळना जाल्यार आमी आनी तांकां कितें उपेक्षा करपाची तेंची न्हू. आमी 21 तारीख जी आसा ताका आमी आमंत्रण दिल्लें आसा. तांकां जाहीर लोकांकूय सांगू न्ही आपलो कितें आहा ती निर्णय. मतदारसंघाचे लोक थंय आसतले. आतां उलयना. भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचे रत्नाकर लेले आणि सुभाष देसाय उपसभापती विष्णू वाघाक मंगळारा मेळ्ळे. माध्यम प्रश्नाचेर चौगांची बरीच चर्चा जाली. विष्णून तांकां सांगलां तें अशें: म्हजो तेंको कोंकणी मराठीक, म्हजी भूमिका स्पश्ट आसा. माध्यम प्रश्नाचेर समविचारी आमदारांक एकठांय हाडपाचो यत्न करतलो. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.